आयज आमी करूया होममेड प्युअर घी. सारके सेम एज इट इज आमी हाडटात तशेंच विकते सेम तशेंच ही प्युअर घी जाता आनी सारके इजी आसा. चला ते स्टार्ट करूया. ही आसा हांवें फूल 1 विकाची हांवें साय काडून घेतलेली. ओके, तर ही आतां सेकंड टायम हांवें दूद तापयल्लें तेजी ही साय ही आतां पातळ आसा. सो फर्स्ट टायम जेन्ना साय येता न्ही ती बरी सारकी दाट येता. ओके, तर सगळे दुदाक अशें येना, जे हाय फॅट जे मिल्क दूद मेळटा न्ही ताकाच तें येता. तर तुमी बी ट्राय करूं शकता अशें हाय फॅट मिल्क हाडून. ओके, तर ही आतां हांवें साय काडून घेता आनी आतां आमकां हें मिक्सर करून घेवपाक जाय. तर ही आसा फूल 1 विकाची साय हांवें काडून दवरिल्ली. तर तुमी चड दिवस दवरनासतना विकांतल्यान एकदां करपाक शकता. चड दिवस ती मागीर वास येता, सो त्या खातीर 1 विकान तुमी करपाक शकता. तर आतां हांवें मिक्सर करून घेतला. हे पळयात, तर 1-2दा बरें अशें मिक्सर करून घेवपाक जाय आनी 1-2-3दा मिक्सर करून घेतलें न्ही मागीर आमी थोडेशें उदक घालपाक जाय. तर हांव थोडें उदक घालता आनी परत एकदां मिक्सर करून घेता. आनी जेन्ना आमी उदक घालून मिक्सर करतात न्ही तें मागीर सेपरेट जावपाक लागता. घी सेपरेट जाता आनी जे छास आसता न्ही दूद तें सेपरेट जाता. हे पळयात, तर आतां हें सगळें घी सेपरेट जालां. आतां आमी कडायेन काडून घेवया. जेन्ना हांव कडायेन घालता तशें मेल्ट जावपाक लागलें. हे पळयात, आनी इतलो बरो वास येता. सेम सारकें आमी विकते हाडटात तशें तेज्या पेक्षा बरो वास येता जेन्ना आमी हे घरांतल्या घरांत अशी घी रेडी करतात. सारकें इजी आसा प्रोसेस सारको. आनी आतां हे पळयात शिजपाक लागले आनी कलरय चेंज जाल्लो आसा पळयात. आनी आतां सायडीच्यान घी अशी सुटपाक लागल्या. तर स्लो फ्लेम दवरपाचें ना, पोंदां लागता. ओके, तर आतां हे पळयात हें बरें शिजपाक लागलें आनी कलरय चेंज जाला. तर हें घी करपाक व्हडलें प्रोसेस लागना, एक 10-15 मिनटां लागता, रोखडें जाता सारकें. तर हे पळयात आतां खवा जे आसतात ते सेपरेट जाता आनी घी सेपरेट जाता. आनी 1-2-3 मिनटां हांव दवरतलें आनी सारकें ट्रान्सपरंट जातलें सारकी घी. तर हे पळयात आतां सारकें जाल्लें आसा ही घी परफेक्ट सारकें. तर अशे तरेन तुमी ट्राय करून पळयात हेल्दी होममेड घी. तर आतां आमी एक 10 मिनटां थंड करपाक दवरया. ओके, आनी थंड जातकीर मागीर हांव एक कंटेनरां काडून घेता. तर आतां हें थंड जाल्लें आसा. आतां एक कंटेनरां आमी काडून घेवया. हे पळयात कितलें सारकें बेस्ट प्युअर घी रेडी जाल्लें आसा होममेड. ट्राय करून पळयात अशेंच तरेन. व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात, सबस्क्रायब करात. प्लीज म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात, शेअर करात. परत मेळया नेक्स्ट व्हिडिओन. टील देन बाय.